विसचिपे सुरसता आम्ही सगळी तयार आमचो याज्ञिक विठोसता आम्ही सगळी एकतीव्य आमचो याज्ञिक विठोसता आम्ही सगळी एकतीव्य. आमचे जिवीत, आमचे कुटुंब, आमचे भुरगे बाळा बाबूय भाव भयणां इश्टीण आमचो स्वार्थ धर्म मोठेपणाचो स्मान कायम बात करचे कितें आमकां जेजू पासून एका पासून वयर दवरता ते सगळे आमी ताचे खातीर करुया, ताची कृपा आनी आशिर्वाद करून घेवया. तशेंच मागोया जे आमचे भाव भयणी कश्टान कालपिडेन वळवळ्यात आसा तांकां बरी सावड भलायकी जे आपल्या काजराचो जल्माचो दीस समजलो ताका देवाचो आशिर्वाद आदी करून जाणी आपल्या पासून मागोवंक सांगतात तांकां आमी देवाचे आदर करुया. बाबाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. शांती तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. तुझ्या भाव भयणीनो, आयच्या शुभ वर्तमानांत आमकां साक्ष ताचे विशीं सांजुवां खबर दिता. खेरीत सांजुवां आमकां सांगता हांवें पळयलें, हांवें आयकलें, हांवें तें बरयलें आनी हांव ताच्या विशीं साक्ष दिता. खेरीत जुवां जेजूक पळयल्या उपरांत, आयकल्या उपरांत, अनुभवल्या उपरांत तो आमकां ताचे विशीं साक्ष दिता. आनी ती साक्ष म्हळ्यार कितें? खेरीत जें कितें जुवांच्या शुभ वर्तमानांत ताणें बरयलां, खेरीत पयले माथेव, मार्क आनी लूक ह्या शुभ वर्तमाना परस थोडे कितें तरी वेगळे आसा. जायते फावटी ह्या तीन पयल्या शुभ वर्तमानांका समानता मेळटा, पूण जुवांच्या शुभ वर्तमानांत जेजू विशीं तो कितें तरी वेगळें बरयता, थंय आमकां समानता मेळना. कित्याक पासून तर ताचो उद्देश हे शुभ वर्तमान बरोवचो म्हळ्यार दाखोवप देवाची महिमा आनी जेजू हो देवाचो पूत म्हणून. जुवांचे शुभ वर्तमान फकत आमकां 7 मिलाग्र मेळटात, चमत्कार. जुवां खेरीत तांकां खुना म्हणटा. ह्यो जावन आसात खुना. काना गांवांत जर लग्नाच्या सभ्यार म्हणटा ही पयली खुना न्हू. जेजू ताचे आपूण कोण हें दाखयता, खेरीत देवाचो पूत. आनी देखूनच तो आमकां आपयता ताचे वरवीं भावार्थ दवरूंक जेजू. तो संवसाराचो सर्वोत्तार देवाचो पूत आनी हीच ती देवाची महिमा हेचेर विस्वास दवरून तो आमकां जमनीक आपयता. तो फुडें बरयता जेजू विशीं जर बरोवप म्हळ्यार हे थोडेशेच टीप ऑफ द आयसबर्ग इंग्लीश भाशेन म्हणटा, थोडक्यात बरयला तें. जर ताचे विशीं बरोवचें आसलें जाल्यार संवसारांतलीं पुस्तकां पुरी पावली नासलीं. म्हळ्यार सांगपाचें म्हळ्यार जायतें बरोवंक जाता जेजू विशीं, पूण जें कितें भावार्थाक गरजेचें, जें कितें तें आयकोन वा वाचून आमकां जेजू देवाचो पूत म्हणून हो विस्वास आमकां फाव जातलो, ताका ताचे पासून ताणें तें बरयलें. आनी देखून तो म्हणटा हांवें आयकलें, हांवें तें पळयलें, हांव तें बरयतां आनी हांव साक्ष दितां. जुवान आपलें कार्य आनी जबाबदारी केली. जेजूचें जिवीत जे कोणी जेजूक पळयलें आनी अनुभवलें तांणी सगळ्यांनी आपल्या जिविताची नवसर्ती केली, जिवीत बदललें. आनी देखून त्या उपरांत देखून जो कोण ताची उतरां आयकता, ताचेर विस्वास दवरता, ताचें जिवीत बदलता. जेजूचें जिवीत, ताची उतरां, ताच्यो करण्यो मनशाक नव्या जिवितांत हाडटा, नव्या जिविताची दारां उक्तीं करता. आनी देखूनच आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलें कशे तरेन मागीर पावलो जो कैद आसा ताका कैद केला न्हू. ह्या दिसांनी आमी आयकता कशे तरेन तो रोम सरकारान ताका जेरुसलेम
कैदी कसो दवरला. आता तो कैदी म्हळ्यार होम अरेस्ट एका घरांत ताका दवरला, पूण ताका उक्तेपणी खंय वचोंक जायना पयल्या सारकें. पूण तरी आसतना तो निराशेपणान पडूंक ना. पूण व्हडे उमेदीन पुनर्जीवन जेजू तो परगटता. तो सांगता जेजू संवसाराचो सोडवता देवाचो रूप. आनी अशे तरेन तो आपली जबाबदारी हो जेजू जो अनुभवला त्या अनुभवाक तो साक्ष दिता आनी सगळ्या तरेच्या लोकांक आपयता जेजू संवसाराचो सोडवता देवाचो पूत मानून घेवन आनी ताचे आमी सासणाच्या जिवितान भितर सुरू. बघा म्हणून आमी कशी जेजू साक्ष दिता. आमी ताची पाटलाग करप. आमच्या पवित्र सुदारावर बी आमी ताचे कुडीचेर सांगले जाल्या आनी आमकां जण एकट्याक तीच जबाबदारी आसा की आमी आमच्या जिविता उतरांनी करण्यावर बी त्याच पुनर्जीवन जेजू देवाच्या पुताक साक्ष दिवं ताका परगटूं. तरी आमी सात मागयताना मागोया ह्या देण्यापासून. ह्या वेळार सगळ्या आमच्या पदकाचो उगडास करुया. ताचे दूत करुया आनी सगळे म्हणुया. हांव मातकी स्वर्ग वेदा देवा आनी तुका आवडीनो म्हजो गुणां सारून सांगता. मनाची तंतणां सारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून भाग्य सदांच सांगपार बरें सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुका आवडीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनंती करात आनी प्रार्थना मागता. सोर्बवेदार देवाची काकूट करूं आनी आमची पातकां बसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमीन. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकूट कर. क्रिस्तांक काकूट कर. क्रिस्तांक काकूट कर. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकूट कर. प्रार्थुया. सोर्बवेदार देवाच्या बाबा, पास्काची परब आमी संभ्रमून जाली. तातूंत आटापलेल्या पवित्र लोटाचो फळ आमच्या जिवितांत आनी दिसपटे चालीन आमी दाखोवच्या. तुजी कृपा उदारपणी आमकां दी म्हूण आमी मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या गुणांची येता आनी राज उचलयता सासणाच्या सासता. आमीन. धर्मदूताच्या इतिहासातले वाचक. आमी रोमाक पावतच एक खासी घरांत रावन पावूंक मजा मेळ्ळी आनी ताका राखूंक एक शिपाय दवरलो. 3 दिसां उपरांत ताणें जुदेवाच्या मुखेल्याक आपयले. ते एकठांय जातच ताणें ताका म्हणलें, भावांनो, आमच्या लोकांच्या आनी आमच्या पुर्वजांच्या रिती सवायेचे आड हांवें कांयच करूंक ना. तरी जेरुसलेमांत म्हाका कैदी केलो आनी लुटकरांच्या हातांत घालो. म्हजी चवकशी करतच म्हजे मरणाचो फर्मान मारून म्हजे सगळे तांकां कांयच मेळूंक ना. देखून ती म्हाका सोदताले. जुदेव आनी निशेध मारलो आनी जरी म्हजे परतेचे म्हजे कसलेच काळांनी नासले तरी हांवें शेजाराक उलो मारचो पडलो आनी ह्याच भाशेन तुमकां कळयोन आनी तुमचे कडेन उलोवंक म्हाका खोशी जाली. कित्याक इस्रायेलाच्या भरवशाक लागून हो सापळे हांव सोंसतां. 2 आख्खी वर्सां हांव भाड्याच्या घरांत रावलो आनी आपणाक मेळूं येताली इतल्याकय तूं बरे भाशेन येतालो आनी काळजी करनापणान आनी कसली आडखळ नासतना देवाचो राज प्रगटतालो आनी सोम्या जेजू क्रिस्ता विशीं शिकवण दितालो. देवाचे उतरले. देवाचे उपकार. जबाब. प्रमाणीक मनशाक साहेबा तुजे मुखार बघूंक मेळटले. प्रामाणीक मनशा साहेबा तुजे मेळटले. सर्वेश्वर आपल्या पवित्र मंदिरात आसा. सर्वेश्वर सर्वात सिंहासनार आसता. ताचे डोळे पृथ्वीचेर आसा. त्याची बारीक नदर मनशाक भुरग्याक तपासून काडटा. जबाब. प्रामाणीक मनशाक साहेबा तुजे मुखार बघूंक मेळटले. बऱ्या तशें नश्ट मनशाक सर्वेश्वर कसाक लायता.
चुकून बदलाचो त्याच्या काळात दिसता जबाब प्रामाणिक सर्वेश प्रामाणिक पण ताका मागता प्रामाणिक मनशाक त्याचे मुखावर बघून बदलले जबाब प्रामाणिक मनशाक साहेबाचे मुखावर पडून मेळटले उद्गार जिजू म्हणता हांव तुमचे सत्ताचे आत्मो धाडटलो तो तुमकां पूर्ण सत शिकयतलो जय सर्वेश्वर जय सर्वेश्वर जय सर्वेश्वर जय सर्वेश्वर सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सगळे आसूं जुळाव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सौम्य Até 20:25 पेद्रू बरयलो आनी जेजूचो मोगाचो शीस आपणा फाटल्यान येतलो ते ताणें घेतले त्याच शिसान रात जेवणाक जेजूच्या व्हडल्यार तेंकोन ताका म्हणलें सायबा तुजो भाग येतलो तो कोण ताका देखलो तेन्ना पेद्रून जेजूक म्हणलें सोम्या हाचें कितें जेजून ताका म्हणलें हांव येवसर तो रावलोलो म्हाका जाय जाल्यार तुका कित्याक पडटा तूं म्हजे फाटल्यान हो शीस मरचो ना भावां मदें खबर जाली पूण तो मरचो ना अशें जेजून पेद्रू म्हणलें ना बगर हांव येवसर तो रावलोलो म्हाका जाय जाल्यार तुका कित्याक पडटा हो शीस ह्या वस्तूंची गवाय दिता ताणेंच ह्यो वस्तू बरोवन दवरल्यात आनी ताची गवाय खरी म्हूण आमी जाणा जेजून केल्ल्यो आनीकूय जायत्यो वस्तू आसात त्यो सगळ्यो एकामेक बरोवन दवरल्यो जाल्यार बरोवन पडटली आसली ती पुस्तकां दवरून संवसारांत लेगून जागा पावची नासली जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वखाणी तुका क्रिस्ता गीत घेऊया C20 कालवाराचो अनंत बापा वेदीचे कारण हातान सदा तुझोच मोगाळ तो भेटयता ताका एक वाटा विग्रस माता मोगाळ बापा दयाळ नदरे ही भेटणी मानत गे ही भेटणी मानत गे तुझ्या बाबाने तुझ्या आणि तुमची बलिदान सोबत बलिदान या बाबा नाता तसले सांग मागा हे तुमच्या हातात हे बलिदान आपल्या मनाप्रमाणे होईने आमच्या नैवेद्य परिसरेचा सर्व सर्वानंद घेऊ देवांच्या पवित्र बाबा तुझ्या भुरग्यांच्या बलिदानाचे काकुतीची दिश्ट्या आणि ते तुका मानतात तसलेच आमच्या पवित्र आत्म्याच्या येण्यान आमची अंतस्करता नितर निर्माण कर हे आम्ही मागता तुझ्याच पुता जेजूचे नावी आमेन सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं आणि तुमचे सवे असो आमची काळजा उबारूया आम्ही ते सर्वच परत आहे बात सर्वेस्वराक आमच्या देवाक वाचूया वयाच्या आम्ही करूंक फावो सर्वेस्वरा पवित्र बाबा सर्ववेदन आणि शासनाच्या देवा
सर्व काही आणि सर्वदा जेजू ख्रिस्तांच्या सोन्यावर बी आमी तुका वाचून फावो हो काय नितीचो आमच्या फायद्याचो जिवंत जावन मानलो तो आपल्या शेजान दिश्टी पडलो आनी तांच्या दोळ्या मुखार आपले बदलेन स्वर्गाक चडलो अशें ताणें केली आमकां आपल्या देवगणाची भागीदारां देखून पास्काच्या सत्तसाच्या नादार उलासता सगळो संवसार आनी सर्गीचे दरबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पोत स्वर्ग आनी संस्कार पदार्थाच्या वैभवान हो सर्गी तुका सय सय सर्वेस्वराचे नावे येता ताका सय हो सर्गी तुका सय सय बाबा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्र घरांची सण तुज्या पवित्र आत्म्यान घालून कितेंय पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोन्याचे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुशेष कश्ट मरण सोसून वयच्या आनी म्हाका घेतलो तुका ती वाचून तो व्हडलो तो आपल्या आशिसाक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर म्हजी तेच बरीच्या जातोच ताणें खास केली नव्यान ती वाचलो की आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेज घेयात आनी हांव पियात ही म्हज्या रगताची दास नव्या आनी सासणी कराराचे रगत पातकांचे मोसल्यांच्या तुमचे पासून आनी समेज तुमच्या पासून ते वालो करे हे म्हज्या दासाक बाबाचा करूया तुझ्या खुसा आणि पुनर्जन्मपणावरवी तुवें आमकां सोडयले सौम्या संवसाराच्या सरुंडारा आमची सडवण कर बाबाच्या तुज्या मनाचो आनी पुनर्जन्मपणाचो अनुभव विकास करता आनी हो जिविताचो मुलो आनी सगळ्याची दास तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक सेवा करूंक आमकां फावो केल्या देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शोधल्या वाचून आसता पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्वरा आनी पृथ्वीचेर विस्तार तुजे पयसो उगडास कर आनी यो आमच्या भगवन बापाने आमच्या गौरव बाबा आनी सगळ्या यात्रिकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगान व्हरय पुनर्जन्मपणाचो बरो सगळो मेल्ल्यान आमच्या भावनांची काळपूत कर तांकां आनी तुजे इश्टीत मेळ्या समेस्तांक तुजे बरो एक मुखार बरोबर फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर आमी मागता आमकां मरे देवाची माय सांगा की भाग्यवान सोसायटी चुकोती भाग्यवान धर्मदूता भाग्यवान जून भाग्यवान दैतून भाग्यवान फ्रांसीस सेन्स आनी सर्वकालीन तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्ता बरोबर सासणाच्या सुखात आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गांवांक फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या दोता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू दाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व बेदार बाबा सर्व धन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक आमीन आमच्या सुरक्षाच्या मनात धरून ताणी शिकलेले प्रार्थना आमी बाबांता म्हणूया आमच्या सर्गेंच्या तुझे नाव पवित्र तुझे राज आमकां येव तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आनी आमचो दिसपतो प्रायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या मुक्षिता तशें आमची पातकां मुगोस आनी आमकां तायणी पडू दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्वराचो वायटांतली आमकां दया करून ह्या जिवितांत सर्वस्कांची शांती आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरंदाराच्या क्रिस्ताच्या आमकां परमेश्वर उतरयता तर आमकां तुज्या उदारकाक तुमच्या पातकांतली सुरय आनी सराकांतांतली वाटय कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदूताक म्हणले तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे महिमा तुजे पवित्र सभेच्या बाबांच्या दिश्टिका आनी तुजे खुशी प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तुजो जियेताय रास चलयताय सासणाच्या सासना आमीन सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं आनी तुमचे सवे आसूं आमी एकमेकांक जेजूची शांती दिवया
शिळे संसाराचे पाप काटले आमचे काकूत कोड देवाचे शिळे संसाराचे पाप काटले आमचे काकूत कोड देवाचे शिळे संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. येसू देवाचे शेळी संसाराचे पाप करतात शेळीच्या जीवनाक आपल्याला सगळे आमी सुभागी सोम्या तुवें मोज भितरेचे म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थना स्वर्गस्थ आमच्या मंगळ बाबा आमच्या मागण्यांक दयाळांती आदलो रिती संपूर्ण सोडवणेच्या नव्या संस्कारांनी वांटो घेवन तुवें आमकां पावयलाय. त्याच परी पोरण्या जिविताक वाट करून तुज्या आत्म्यान पवित्र केल्ले नव्या तुजी भक्ती करून आमकां दिली. हे आमी मागता तुज्याच पुता जेजूचे नावी. आमेन. स्वर्गस्फोटचे सभे आनी तुमचे सवे आसूं. स्वर्ग वेदाते बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचे आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून या क्रिस्ताच्या मोगाची शांती तुमकां धाडटा. देवाचे बळकार अकबर बाईक आमचे साग